नमस्कार, योकार आणि खूप खूप स्वागत. दूरदर्शन पणजी तुमच्या खातीर खाशेली कार्यावळ घेवन येता फिल्माचे कलाकार आनी खबरो. ह्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी जाणून घेतले तरेकवार कलाकार जे आसा फिल्माच्या क्षेत्रांतले, तांच्या जिवनांतली काणी, तांचे संघर्ष, तांचे वेगवेगळे गजाली आनी असोच एक खास मनीस आज आमचे बरोबर हांगा स्टुडियोन आसा. आनी बरयता, गायता आनी सुंदरशें संगीत प्रस्तुत करता असो खाशेलो फेमस असो गायक गोंयचो अक्षय प्रकाश नायक आमच्या बरोबर स्टुडियोन जोडलेलो आसा. नमस्कार अक्षय, आनी खूब खूब तुका दूरदर्शन स्टुडियोन तुझं स्वागत. थँक्यू. पहिले सुरवातीक म्हाका विचारचें अशें आसता की खूब जाण अशे प्रेक्षक आसा जे आयज अक्षय नायकाक पयल्या फावटी जाणून घेवपाक सोदता. जाल्यार तुजें बाबा ल्हानपण कशें आनी शिक्षण तुजें कशें जालें ताजी वळख मातशी लोकां खातीर तुमची जाणून दिवन न्ही. ओके. सगळ्यात सुरवेक म्हजो गांव सावयवेरें आनी सावयवेरें म्हणटा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चडशे कलाकार गोंयाक जे मेळ्ळ्यात ते सावयवेरें ह्या भुंयेंत दिल्यात. म्हणटकीर म्हजें प्राथमीक शिक्षण थंयच जालें सावयवेऱ्या प्राथमीक शाळेंत. ताज्या उपरांत शारदा इंग्लीश हायस्कूल मार्सेल 5वी ते 10वी माशेलान शिकलो हांव. मागीर PES कॉलेज हायर सेकंडरी फोंड्या केली आनी ताज्या मजगती मागीर कला अकादमीन हांव गाणें शिकतालो. म्हणजे जेन्ना हांव चवथेक पांचवेक आशिल्लो तेन्ना कला अकादमीन हांव येतालो गाणें शिकपाक. थंयच्यान प्रसाद खापर्डे, रुपेश गांवस ह्या सारकिल्ल्यांचें मार्गदर्शन म्हाका मेळ्ळें. आनी मागीर 12-13 वर्सां डॉक्टर अलकादेव मारुलकर ज्यो प्रख्यात शास्त्रीय गायिका, तांचे कडेन म्हाका गाणें शिकपाची. आनी सायड बाय सायड MA केली हांवें कोंकणींतल्यान युनिवर्सिटीन. आनी असो करून म्हजो सुरवातेचो जो प्रवास गाणें आनी शिक्षण हो थंयच्यान जालो. गाणें आनी शिक्षण दोनी तुमच्या बरोबर वताले. मात अशें जिवनान तुमचें जालां आसतलें की ना म्हाका संगितान आपलो हाजो करियर करूंक जाय, संगितान हांव फुडें सरतलो आनी संगीत म्हाजें जीवन करतलो, अशें तुका केन्ना दिसलें? सुरवाते पासूनच म्हणजे इनिशियल स्टेजींचेर तुका कितें सिरियसनेस नासता कांय गजालींचो. आतां जें शिक्षण आसा तें आमकां घेवकूच जाय, प्रत्येकाक तें घेवपाचें आसता. म्हणटकीर त्याच हातून हांव आशिल्लो, तेंच फॉलो करतालो आनी तें करपाकूच जाय न्ही. शिक्षण घेवकूच जाय म्हणटकीर तें सगळें सुरू जाल्लें. पूण खंय तरी म्हजो आजो दत्ताराम मुळवयकार हो घरान गाणें शिकयतालो. म्हणजे तें घरान आमच्या तें सगळें चालू आशिल्लें. सो जेनेटीक कांय गजाली आसता किंवा कितें म्हणटा संस्कार आसता रक्तांतल्यान येवप. सो तें सगळें आशिल्लें. आनी मागीर शाळेन हांव प्रायजां काडपाक लागलो. बाईंक शाळेंतल्या गुरुजींक तें लक्षान आयलें, टिचरांक म्हज्या. घरान म्हण तूं आवय बापायक खबरूच आशिल्लें. आनी थंयच्यान म्हजी वाटचाल सुरू जाली, जंय हांव वेगवेगळ्या कंपिटिशनांनी पार्टिसिपेट करपाक लागलो राज्य स्तराचेर. आनी थंय म्हाका आय यूज टू बी इन टॉप 3 कळ्ळें न्ही. सो थंयच्यान जी सुरवात जाली, करता करता प्रोफेशनली लायफ सुरू जालें. म्हणजे आमंत्रणां येवप, मागीर वेगवेगळ्या प्रोग्रामांनी म्हाका आपोवपाक लागले. आनी दॅट वॉज द टायम ज्या टायमाचेर हांवें ठरयलें की आतां जर इतलें सगळें बरे तरेन चल्लां जाल्यार प्रोफेशनूय हांव संगीतूच घेवन मुखार वतलो. आनी अशी ती वाटचाल सुरू जाली. ओके. जेन्ना प्रोफेशनल गजाल येता आनी संगीत शिकप प्रोफेशनली जेन्ना शिकपाचो तुवें निर्णय घेतलो तेन्ना तुका बाबा कोण अशें जे मार्गदर्शन तुमचे मेंटर आमी गुरू म्हणटात पळय आमी, जे तुमकां संगीत क्षेत्रान तुमकां मार्गदर्शन केलें, शिकयलें आनी जो आयज तूं कलाकार आसा त्या कलाकाराक पावपा खातीर अशे कोण लोक जे आसा तांचो हातभार तुज्या फाटल्यान आसा? शिक्षण घेतना सुरवातीक प्रसाद खापर्डे सर जे रशीद खानाचे शिश्य कला अकादमी, तांचे सगळ्यान पयलीं आज्यान म्हाका जें प्रायमरी कितें जाय आशिल्लें तें आज्या कडल्यान म्हाका मेळ्ळें. मागीर प्रसाद खापर्डे, रुपेश गांवस आनी म्हज्या आयुश्यांतलो टर्नींग पॉयंट जो आशिल्लो ती अलकादेव मारुलकर जेन्ना म्हाका मेळ्ळी गुरू म्हणून थंय. आनी मागीर कशें आसता, गुरूचें मार्गदर्शन तुका सगळे वटेंतल्यान मेळटाच, पूण प्रोफेशनली डेवलॉप जातलो जाल्यार तुजे साथी कलाकार जे तुका चान्स दिता, स्टेज दिता. ती स्टेज आमकां दिली ती विष्णू शिरोडकर, जे आयज गोंयचे प्रख्यात किबोर्डिस्ट म्हणून जाका आमी वळखता. तांणी उगवले स्वर गोव्याचे म्हणून एक कॉन्सेप्ट हाडिल्लो, जातून ताणें म्हज्या सारकिल्ल्या कलाकारांक थंय लॉन्च केलें. आनी थंयच्यान म्हजें प्रोफेशनल लायफ सुरू जालें, संगीतकार किंवा गायक म्हणून. आनी अशी ती वाटचाल स्टार्ट जाली, जंय म्हाका म्युजीक फिल्डांतलेच लोकांनी म्हाका गायड केला आनी माची मेळोवन दिल्या. माची मेळोवन दिवप खूब इम्पॉर्टंट आसता.
खंयचे चान्स मेळप पयलीं Yes. जर चान्स मेळना जाल्यार नो चान्स नो फ्युचर म्हणटा आमी. फ्युचर आनी एक म्हाका विचारून अशें दिसता की ल्हानपणांतले तुमचे एक्सपिरियन्स काय आसतले आनी जेन्ना आर्टिस्ट जेन्ना जाता फेमस जाता नांव मेळटा तो आर्टिस्ट जावपा खातीर ल्हानपणांतल्यो अश्यो कांय गजाली आसा ज्यो तुका घडोवन दिल्या म्हणजे तूं जो आयज आसा व्यक्तिमत्व तुजें अशें खंयचो एक्सपिरियन्स शेअर करूंक सोदता जो एक्सपिरियन्सान तुवें दिसता प्रोफेशनली गीतकार कशें आसपाक जाय संगीतकार कशें आसपाक जाय आपूण Okay. कसो आसतलो जेन्ना संगीतकार जातलो ओके अशें ल्हानपणांतले कशे एक्सपिरियन्स. ल्हान आसतनाच्यान हांवें असो विचार दवरलो विचार म्हणजे हांवें केन्ना असो खोल विचार करूं ना खंयच्या गजालीचो. हांव जसो आसा तसो रिफ्लेक्ट जाला हां कळ्ळें न्ही म्हज्या गाण्यान कित्याक प्रत्येक मनीस वेगवेगळे तरेन आपल्या भवितव्या कडेन वता मुखार. सारको वता. म्हाका हांवें सदांच सिंप्लिसिटी बाळगिल्या. सिंपल रावप जें आसा तें सिंपल दवरप आनी म्हाका दिसता ल्हानपणांतल्यान ही सिंप्लिसिटी सदांच म्हाका गायड करपाक म्हणजे जो गायडन्स मेळ्ळा म्हाका तो सिंप्लिसिटी खातीर लोकांक आवडप सादेपण आवडटालें सदांच आनी त्या सादेपणान म्हाका म्हणजे मुखार व्हेलां आयज मेरेन आनी तें सादेपण आयजूय हांवें दवरलां कितें गायक म्हणून भायर हें करना हांव ओके म्हणजे तशी वागणूक ना म्हजी म्हणजे ल्हानपणांतली जी सादेपण वागणूक आशिल्ली ती आयज तीच मेरेन हांवें तुवें तशीच दवरल्या संगीतकारान घेवन गेला. तीच घेवन गेले म्हाका मुखार. आनी म्हाका दिसता आतां अशें कितें प्रोफेशनल ट्रेनींग तुवें घेतल्या म्हणजे आवाज जेन्ना प्रोफेशनली सिंगींग करतात तेन्ना आवाज इम्पॉर्टंट आसता पळय त्या खातीर तुमी अंडरग्रावंड कसली ट्रेनिंग्स या प्रोफेशनल ट्रेनींग फॉर्मल इनफॉर्मल ट्रेनींग तुवें घेतल्या. हय हय तें सगळें म्हज्या अलकाताई कडेन अलकादेव मारुलकर तांचे कडेन जालां म्हणजे क्लासिकल प्रॉपर ट्रेनींग ओके जातून अलकाताई आमकां वर्कशॉप घेताली सुटी पडली स्कुलाक की ते जे 2 म्हयने आसताले ते सगळे अलकाताई आमचो वर्कशॉप घेवप म्हणजे प्रॉपर वॉयस ट्रेनींग. त्या भायर एक वॉयस कल्चर म्हणून आसा ओके जाका आमी आवाजाची पद्दत आवाज कसो तयार करप आवाजाची पद्दत कशी आसपाक जाय. बसलो आवाज जाल्यार तुवें त्या वेळार कशे तरेन गावप बशिल्ल्या आवाजाचेर ओके किंवा आवाज आपलो त्रास दिवचो न्ही. भरपूर प्रोग्राम्स करतात न्ही म्हयन्यांतल्यान एक 15-20 प्रोग्राम जाता सो कशें आसा आवाज Hectic म्हणजे आसता. हेक्टीक आसता टायर्ड जाता वॉयस तुजो सो एक्सेस यूज ऑफ वोकल कॉर्ड्स जाता तातूंत भितर तुवें आवाज कसो मेंटेन करप हें सगळें जें ट्रेनींग आसा तें राजन मणिरीकर म्हणटा ताजे कडल्यान हांवें घेतलें मागीर अलकाताई कडेन. सो हांगच्यान कांय गजाली प्रोफेशनली ट्रेन करपाक म्हाका बरें ओके पडलें मतलब तुमी चडश्यो जवळ जवळ सगल्यो गजाली तुवें शिकून घेतल्या. शिकून घेतलें. अशें कांय गजाली आसल्यो ज्यो तुका दिसता आतां ज्या लेवलाचेर तुमी आयज आसा थंयसर तुका इम्प्रूव करूंक जाय अशें Of course. खंयची गजाल ती अशी आसा. म्हजी एक पद्दत अशी आसा म्हणजे सदांच आर्टिस्ट हो 100% आसना. ओके 19-20 जरी तूं परफेक्शना कडेन लागीं आसलो कितलोय बरो आसलो तरी डेली तुका ती गजाल तितल्याच लेवलाक 100% जातली तशें ना. केन्ना केन्ना हेल्था खातीर तूं हें जाता केन्ना केन्ना वातावरण त्या वाठारांतलें तें वातावरण. सुटेबल नासता. समजा एका जाग्यार तुका चड ड्रायनेस आसा जाल्यार वॉयसाक त्रास जावंक शकता. भरपूर एसी ज्या जाग्यार आसा थंय त्रास सो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली त्या त्या जाग्याचेर तूं जश्यो हाताळटा तातूंतल्यान तूं घडटा हाताळप परिस्थिती हाताळप. सो म्हाकाय त्या प्रत्येक गजालीचेर अभ्यास करून हांव त्या जाग्यार एप्लाय करता कितें आसा तें. आनी म्हजी एक पद्दत आसा म्हाका समजा जी गजाल जायना अशें दिसलें की आयज म्हजे कडेन हें गाणें जालें ना किंवा हांव कमी पडलो हें पयलीं म्हणजे स्वताक कळपाक जाय. रेक्टिफायींग आपूण कमी पडटा तें जर जायना जाल्यार मागीर ती सुदारणां केन्ना जावची ना. म्हणून आयज सुद्दां म्हाका दिसता की आजून म्हणजे यश मेळप म्हणजे सगळें येवप अशें न्ही. ओके आजून म्हाका खूब कितें करपाक जाय आनी ती प्रॅक्टीस हांव घरा कडेन करीत आसता. तानपुरो लावन इवन रुमान बसला मातसो वेळ मेळ्ळो जाल्यार तानपुरो लावन ती तान करीत रावप किंवा तो लगाव गायत रावप. सो हें सगळें हांव डेली बेजीस म्हणजे स्पोर्ट्सान प्रॅक्टीस म्हणटा आनी हितून रियाज. रियाज जो करप रियाज. म्हत्वाचो आसता. हय अशें खंयची खंयची तुमी वेगळी वेगळी गितां जी आसा म्हणजे स्टायल्स पद्दत आसता भावगीत आसता शास्त्रीय संगीत आसता अशें खंयचे खंयचे तुमी आतां जवळ स्टेज शो बीन करतात आतां हे वरायटी वेगळे वेगळे पद्दती भावगीत वेगळी शास्त्रीय संगीत वेगळें आतां स्टेजार पॉप म्हणप हय हातून तुमी कशें मेंटेन करता आनी कशें म्हणजे बॅलन्स संगीत म्हणजे तुका इम्पॅक्ट पडना तुजें जें मेन खंयचे तरी वॉयस आसतलो रायट हय, पद्दत हय, आसता हय, शास्त्रीय संगीत आसूं शकता हय. ती कशी तूं वेरिएशन हाडटा आनी कशें बॅलन्स करता हें वेरिएशन. ओके ताजी पयलीं सगळ्यान पयलीं तुका जाण आसपाक जाय तुका जाणीव आसपाक जाय खंयची गजाल कशे तरेन गावप. समजा तें हिंदी सिनेगीत आसा जाल्यार ताका तुजो लगाव वॉयसाचो कसो आसपाक जाय टेक्स्चर कसो आसपाक जाय. जर तें क्लासिकल आसा ताका कसो आसपाक जाय
सो हे सगळे विशय नॅचरली म्हणजे जाका वर्सिटिलिटी म्हणटा न्ही ती म्हज्या भितर आशिल्ली उपजत म्हणटकीर ती फक्त हांवें डेवलप केली. आतां स्टार्टींग हांव कॉर्पोरेटाक गायतालो, रिसेप्शन्स किंवा कॉर्पोरेट इव्हेंट्स जे जाताले तातूंत हांव बॉलिवूड गायतालो. मागीर म्हाका लक्षांत आयलें की क्लासिकल शिकिल्ल्या कारणान क्लासिकलाचोय बेज आसा म्हणटकीर अभंग नाट्यगीत हेंवूय जातालें, गजलूय हांव गायतालो. सो त्या वेळानुसार परिस्थितीनुसार जें ऑलरेडी आशिल्लें म्हजे कडेन तेंच डेवलप जालां. आनी म्हाका आयज खंयच अशें दिसना की हाका म्हाका डिफिकल्टी येता, सिनेगीत गायतना डिफिकल्टी येता, कळ्ळें न्ही. म्हणजे बॉलिवूडूय गायता हांव. आनी तशें पळोवंक गेल्यार म्हजें नांव खूब जालां तें क्लासिकलाक. ओके. अभंग नाट्यगितां तें लोकांक चड आवडटा म्हजे कडल्यान. म्हणटकीर ओके, जी गजाल तुका चड आवडटा किंवा ज्या जाग्यार तुका डिमांड चड आसा थंय सप्लाय करपाकूच जाय न्ही आमी. सो म्हजें तशें जालां. सो तुका विचारूंक म्हाका हरकत दिवची ना, सगळ्या पद्दतीन तुका खंयची पद्दत, लोकांक शास्त्रीय संगीत तुजें आवडटा, मात तुका खंयची आवडटा पद्दत? म्हाका शास्त्रीयच आवडटा. म्हणजे जी आवडटा ती लोकांक प्रेक्षकांक तीच आवडटा. आसा. आतां आमी हें जाणून घेता की तूं गीत गायताच, मात तुमी बरोवपी आसा, सुंदरशी गितां बरयता आनी स्वता तूं बरयता, स्वता गायता आनी लोकांकूय बरोवन दिता तुमी, रायट? आतां बरोवप म्हटल्यार एक कला आसा की ताका विचार जाय. आतां ही क्रिएटिविटी जी आसा ही अक्षया कडल्यान खंयच्यान येता काय? ओके. म्हाका दिसता ह्योय गजाल म्हाका फॅमिली कडल्यानूच आयली आसतली, कित्याक म्हजो बापूय रायटर प्रकाश नायक, ताजी पुस्तकां येयल्या, तो बरयतालो. सो विचार जो आसा तो घराण्यांत आमच्या घोळत आसतालो. कित्याक जाका आमी हें म्हणटा न्ही शाब्दीक विचार, कितें तो लिटरेचर. म्हणटकीर थंयच्यान एक्सिडेंटल कांय गजाली म्हज्या आयुश्यांत जाल्या. जेन्ना हांव स्टुडियोन काम करतालो तेन्ना नाटका खातीर ज्यो कंपनीज म्हजे कडेन येताल्यो तांचें फक्त नाटक बरयल्लें आसतालें, टायटल बरयल्ली आसनाशिल्ली. सो ते जेन्ना सांगताले आनी विदीन शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम तें सगळें जावंक जाय आसतालें. विथीन तांकां टायम नासता न्ही. फाल्यां परवां तांकां तें रिहर्सलीक घालपाक जाय किंवा परवां बाबा आमचो प्रयोग आसा जाल्यार त्या दिसा तें प्रेजेंट जावपाक जाय. म्हणटकीर ते म्हाका कितें करताले की ना टायटल तूंच बरय, लेखकाक टायम ना. म्हणटकीर हांव तांचे कडल्यान स्टोरी आयकून घेतालो. स्टोरी आयकून घेवन तांकां सांगतालो, नाजाल्यार ती स्क्रिप्ट वाचप. म्हणटकीर हांव तें आयकून घेवप, ती स्टोरी सगळी जाणून घेवप आनी ताचेर हांवें तें बरोवप, नोट करप, म्हणजे बरोवन काडप तें टायटल, ताका सुटेबल टायटल कितें आसतलें. आनी तशे तरेन तें टायटल बरयता मागीर कांय कंपनीज अश्यो येवपाक लागल्यो की आमकां नांदी जाय, म्हळ्यार नांदी बरोवन दिवपाक सुरवात केली हांवूच बरोवंक लागलो. आनी हांगच्यान तें एक म्हाका म्हणजे कशें आसा, एकदां तुका ती जमली न्ही गजाल की मागीर ती संवकळीची जाता, सदचें जाता. सो तशे तरेन म्हजें लिटरेचर खूब बरयल्लें आसा हांवें, गाणीं, गितां, टायटल्स खुबशे हाजे. आनी आतां बरयता आसतना एक गजाल कितें आसता की खंयचो तरी प्रभाव आमकां जाय, जशें स्पिरिच्युलिटी म्हण तूं, क्रिएटिविटी म्हण, ही खंयच्यान येता तुका? पळय आतां खंयची आतां ते तूं वाचून बरयता, तूं फुडें आसता, बरोबर. मात कांय गजाली तूं स्वता बरयता पळय, बरोबर, स्वता गीत बरयता, बरोबर. तेन्ना ती क्रिएटिविटी ताका खंयचो मार्गदर्शन दिता? स्पिरिच्युलिटी, क्रिएटिविटी, नेचर तुका पळोवन तुका बाबा त्या प्रमाणे तुका बरोवं कशें दिसता, अशी खंयची गजाल जी आसा जी तुका प्रभाव करता चड? ना, म्हाका दिसता स्वताचेर सगळ्यांत पयलीं प्रेम आसपाक जाय. सो तें हांव स्वताचेर खूब प्रेम करतां, कळ्ळें न्ही. म्हणजे वेन यू लव युअर सेल्फ न्ही, तूं जेन्ना तुका ब्युटिफुली कॅरी करता न्ही स्वताक, इवन म्हाका दिसता की तुमी, हांव कोणाकूय सांगता की भायर सरतना न्ही स्वता कडेन उलयात आरशान पळोवन. उलोवंकूच जाय. हय, स्वताक पळया, स्वता कसो आपूण समाजा भितर एपियर जातलो किंवा कितें, एकदां तुमी स्वताचेर लक्ष मारा. सो म्हाका दिसता ही गितां सुद्दां जी येता न्ही ती त्या गजालींतल्यान येता. ओके, स्वभावांतल्यान. हय, स्वभावांतल्यान. स्वता कडेन तूं पळोवन किंवा स्वता भितर जेन्ना तुका एक कॉन्फिडन्स डेवलप जाता तुज्या भितर, तेन्ना तूं खंयचीय गजाल बरे तरेन सक्षमपणान करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. सो दॅट हेल्प्स. आतां गीत जेन्ना बरयता पळय तेन्ना गिताक बाबा संगीत लागता, तेजी चाल कशी आसतली, ही चाल बीन तूं पयलीं निर्धारीत करता काय बरोवन मागीर निर्धारीत करप? आतां ताका हें खूब आसा, म्हणजे खूब तरेन जाता तें. एकदां गाडी चलयताच तुका चाल सुचता. ओके. सो म्हजी पद्दत कशी आसा, हांव मोबायल काडटा, समजा एक बरी ट्यून आयली, मोबायल काडटा आनी ताचेर हांव तें सोमतेंच रिकॉर्ड करतां. आतां समजा अशी सुचली दररा तरारा, ताचेर मागीर हांव कितें तरी बरें यो मोगा तुकाच रावला, सो तें हांव बरोवन दवरतां, स्टुडियोन घालून दवरतां येवन. आनी मागीर ताचेर हांव फुडलें कशें बसतलें किंवा कितें, हो एक प्रकार जालो. दुसरें एकदां खंय तूं आसतना शब्द सुचतात. सारकें.
आनी शब्द सुचल्या उपरांत मागीर ताजेर चाल बळजबरी आमकां करची पडटा, म्हणजे जबरदस्ती करून करता म्हणटा न्ही. सो एक एकदां नॉट नेसेसरी सदांच ती बरी जावंक जाय. कांय वेळार ती बरी जाता, कांय वेळार ती तुका जाय तशी जायना, पूण इट इज अ प्रोसेस. सारकें. कित्याक हांव म्हजें कंपोज करपाची पद्दत वेगळी आसा. खुबशे कंपोजर्स आसा ते पेटी घेवन बसता, ते कंपोज करता अशें. म्हजें कंपोजिशन डायरेक्ट स्टुडियोन. ओके. हांव स्वता थंयच वाजोवन अरेंज करतनाच कंपोज करता, कळ्ळें न्ही. म्हणजे म्हजो स्क्रॅच वर्क तो थंयच जाता कंप्युटराचेर नाल्यार गाडयेन. नाल्यार गाडयेन. ओके. एक आनी म्हाका विचारून अशें दिसता की कॉलेब्रेशन आतां तुमी जेन्ना स्टार्ट केलें, कॉपरेटीव जेन्ना स्टार्ट केलें, कॉलेब्रेशन करपाक सुरू केलें, म्हणजे स्टेज तुका मेळपाक लागली, तुमकां अशें खंयचें दिसता खंयचो स्वभाव, खंयचो गूण जो तुजे कडेन आशिल्लो, ज्या कडेन लोकां कडेन तूं कॉलेब्रेशन सुरू केलें आनी टिकोवन दवरलें, आनी अशी खंयची गजाल जी आसा जी तुका आयज पसून फुडें व्हरता, ज्या खातीर लोकांचें कॉलेब्रेशन म्हण, तेंचो साथ तुजे बरोबर उरलो आनी तुका फुडें व्हरत रावलें, असो खंयचो स्वभाव, खंयचो गूण असो दिसता तुका? हांवें सदांच सादेंपण म्हणटा तशें, जो जो मनीस म्हाका मेळ्ळा त्या मनशाक हांवें जोडला. ओके. फुडें फुडें करून न्ही, सिंप्लिसिटीन. आनी हांवें केन्नाच म्हजो स्वभाव असो ना. खुबशे लोक आसतले जे तुजो एखादो प्रोजेक्ट तुज्या हातांतल्यान गेल्या उपरांत तो कोणाक मेळ्ळा हाची चवकशी करतात. सारकें. तुका कसो मेळ्ळो, थंयच्यान कशें आयलें, तुवें कितें, हातून हांव केन्नाच पडूं ना. सो मे बी ही गजाल म्हजी आवडटा आसतली लोकांक. हें सांगात, कॉलेब्रेशन जेन्ना करता, वेगळे वेगळे कॉलेब्रेशन आसता पळय, तांचो स्वभाव वेगळो, तांचो वागणूक वेगळी, तांचे कडल्यान तूं कितें शिकला? पळय आतां बरे जे लोक तुका मेळटा न्ही, तांचे बरे गूण हांव उबारतां. फॉर एग्जाम्पल कांय लोक अशे मेळ्ळे जे कॉर्पोरेट सॅक्टरान ते फटींगपणां केन्ना करना. तुजें काम जालें, तुका पयशे काडले, दिले, वेव्हार सारको दवरलो, तुजो स्वभाव वेवस्थीत दवरलो जाल्यार वेव्हार सारको आसलो न्ही, 10 जाण तुका उलो मारताच येता. सारकें. कामाक काम तूं करता, वेव्हाराक वेव्हारूय जेन्ना वेवस्थीत करता, अशे लोक म्हाका मेळ्ळे. त्या लोकां कडल्यान शिकपाक हांव सदांच लागीं रावलो तांकां. जे फटींग मेळ्ळे तांकां हांवें थंयच सायडीक काडलें. एकदां काम केलें कळ्ळें, तांच्या वांगडा आनी काम करपाचें ना. सारकें. तशेंच स्टुडियोनूय काम करतना अशे कितलेशेच लोक मेळटा. थोडे अशे लोक मेळटा की तुज्या माथ्यार बसतात, म्हणजे त्रास करतात खूब, अशेंच जावंक जाय, तशेंच जावंक जाय, हें अशेंच आसा. सो हांव थोडो तेंप काम करतां आनी जेन्ना म्हाका अशें दिसता की म्हाज्या कम्फर्ट झोनाच्या भायर ह्यो गजाली जाता, तेन्ना हांव थंय म्हाका कितलोय फायदो जावं पयशांचो, तो फायदो हांव सोडटां. म्हणजे मनाक खुशी थंयसर आपूण आसता. मन खुशी आसपाक जाय. ओके. सो हें हांव शिकलां ह्या सगळ्या गजालींतल्यान. आतां आमी संगीताचें जाणून घेतलें, बरोवपाचें, आनी तूं म्युजीक आतां कंपोजूय करता, म्हणजे 3 अक्षय वेगळे. आतां संगीत कंपोज करप हाचे फाटली काणी बाबा कितें, आनी कशें सुरवात केली तुवें संगीत कंपोज करपाक? ओके. जेन्ना म्हजो सुरवातेचो काळ आशिल्लो तेन्ना खुबश्या लोकांनी म्हाका आल्बमान घेतिल्लो, हांव गायिल्लो, म्हाका पयशेय दिल्ले, पूण म्हजें गाणें दवरूं नाशिल्लें आल्बमान, डिलीट केल्लें. किंवा मे बी तांकां दिसलें आसतलें की ना हो वॉयस सुटेबल ना, कळ्ळें न्ही. खुबशे फावटी अशेंय जालां म्हजें की हांव फिल्मांनी गायलां आनी जेन्ना हांव पयलो शो पळोवपाक गेलो तेन्ना म्हजो आवाज ना फिल्मान. सो त्या टायमार हांवें डिसायड केलें की हांव स्वताचो स्टुडियो करतलो, हांव स्वता प्रोड्यूस करतलो. भले म्हाका फिल्मान गावपाक मेळूं नाका किंवा म्हाका आल्बमूय करपाचो ना, पूण स्वताचें गाणें हांव स्वता करतलो, तयार करप. ह्या पोटतिडकीन हांव शिकलो आनी स्टुडियो खातीर हांव कंपोजर जालो. कारण जेन्ना म्हाका गाणें करपाक मेळटालें, कोणूय येतालो की अशें अशें गाणें करून आमकां जाय, हें करून जाय, तेन्ना कोणाक तरी कंपोजराक दिवन तो वेळ फुडें वचच्या परस कंपोजराक दिल्या उपरांत टायम खूब वता न्ही, तो करून दिल्या उपरांत तूं कंपोज करता, अरेंज करता. 2-3 जाण लोक आसता. सो हें सगळें हांवें कट डावन करपाक न्ही, हांवें स्वताच जबाबदारी घेतली की हांवूच कंपोज करतलो. आनी क्लासिकलाची म्हाका जाण आशिल्ली, रागदारी खबर आशिल्ली, बेज आशिल्लो, रागदारी खंयच्या रागान खंयचें स्वर लागता कितें. सो जें बेजीक आमकां कंपोज करतना किंवा जे रस आसा न्ही, संगीताचो रस आसा, म्हणजे जे बाकीचे रस तुका खबर आसा, म्हणजे रौद्र आसा किंवा शृंगार, हे सगळे ताका कितें बाबा लागता, त्या रसांचेर विचार करून ताका सुटेबल खंयचे बाबा रोमॅन्टीक हाका कितें लागतलें, सॅड हाका कितें लागतलें, ताका राग खंयचो, अशा हातूंतल्यान हांव कंपोजिशनान आयलो. थंयच्यान हांव कंपोजर जाला. प्रोफेशनली अशें तुवें ट्रेनींग बीन तशें हांवें कंपोजिशनाचें घेवना. ओके. पूण म्हजो स्टुडियो प्रोफेशनल आसा. ओके. तो बांदून घेतना हांवें विवेक कांबळी म्हणून जो मुंबयचो खूब ख्यातनाम असो सावंड इंजिनियर,
महाराष्ट्रांत. ताणें उबंटू पिक्चर आनी खुबश्या फिल्मां खातीर ताणें काम केलां. म्हणटे अशा मनशाचो म्हाका साथ मेळ्ळो. थंयच्यान तें प्रोफेशनलिझम आयलें म्हज्या कामान. ओके. खंयच्या खंयच्या फिल्मान तुज्या स्टुडियोंतल्यान तुवें संगीत पावयल्लें आसा? ओके. इफिक वाय ह्या फिल्मा खातीर म्हजें फूल ताजे फॉलीज म्हण किंवा बॅकग्रावंड म्युजीक. मागीर अंदू जे वेव्ज हाका मेंटल म्हणून जें फिल्म आयिल्लें ताका हांवें फूल ताजें म्युजीक, ताजे टायटल्स, फॉलीज, बॅकग्रावंड सगळें ताजें हांवें केलां. आनी पोरू आनी एक म्हजें पिक्चर हाका सिलेक्ट जाल्लें पुण्या फिल्म फेस्टिवल, ताका सिलेक्ट जाल्लें. अशीं 10 वयर फिल्मां हांवें केल्या म्हज्या स्टुडियोन, ऑलमोस्ट 10 वयर. आनी कशें आसा, एक जेन्ना तुका एखादो प्रोड्युसर येवन मेळटा, तुजेर विश्वास दवरता. हांवें पयलो अनुभव जेन्ना म्हाका फिल्माचो आयलो तेन्ना म्हजे कडेन फिल्मूच नाशिल्लें न्ही, पूण कोण तरी तुजेर जबाबदारी दिता. आनी कशें आसता, सुरवातेच्या काळान तांकांय खंय तरी कॉम्प्रमायज करपाचें आसता, एडजस्ट करपाचें पयशांच्या बाबतींत. खंय तरी पयसो चड गेल्लो आसता. सो नवो बाबा भुरगो धरलो न्ही की तो सवाय भितर करतलो. सो थंयच्यान ती सुरवात जाता. म्हूण हांवें नवो म्हणून कितें फाटीं सरूं ना हांव त्या काळान सुद्दां. मागीर जबाबदारी घेतल्या आनी चॅलेंजीस हांवें सदांच स्विकारल्या. म्हणटे थंयच्यान ते फिल्म लायन आनी हें म्हाका मेळ्ळें. आतां इंडिपेंडंट संगीत करप आनी फिल्मा खातीर संगीत करप हे दोन वेगळ्यो गजाली. फिल्मान तुका प्रेशर आसतलो आनी इंडिपेंडंट म्हणजे तूं स्वता जाय तें करूं शकता. हो जो बॅलन्स जो आसा हो तुवें कसो बाबा थारायलो आपल्या जिवनांत? एक स्वभाव सदांच हांवें दवरला, आतां तें जावं दी, कळ्ळें न्ही, पळोवया. आनी दुसरी बाजू हांवें कशी दवरल्या, हांव जेन्ना काम करता तें जर फेल जालें, अशें धरुया, फिल्माचें हांवें काम केलें, तें जर प्रोड्युसराक आवडूं ना जाल्यार हांव सरळ सांगता त्या मनशाक, म्हाका तुमी पयशे दिवं नाका. म्हणजे कळ्ळें न्ही, हांव तें दडपण मनार दवरूंक सोदना. सो जावन कितें जातलें, जर म्हजें काम बरें जालें म्हाका पयसोय मेळटा, काम बरें जालें म्हाका नांवूय मेळटा, फुडलो प्रोजेक्ट म्हाका मेळटा. पूण जर जालें ना सारकें जाल्यार तुमी म्हाका पेच करूं नाका न्ही, तुमी दिवच नाका म्हाका. म्हणजे हांव कोणाच्या हातून ना, श्रापान ना किंवा दडपणान ना, अशे तरेन हांवें तें केलां सदां. म्हणजे प्रेशर आसता, फिल्माचो प्रेशर आसता, पूण दुसरे सायडीन हो प्रेशर काडून उडोवपाक न्ही हांव फायनान्शियली खंयच हांव संघटीत रावूं ना कोणा कडेन. म्हणजे तूं म्हाका सरळ सांगूंक शकता की तुजें म्हाका काम आवडना, तूं पयशे दिवन आपूण तुका दिना. आनी अशे तरेन हांव फिल्माचें काम करतां. पूण लकिली आयज मेरेन म्हाका खंय तरी देवाचो साथ असो मेळ्ळा. म्हणजे ज्यो कितें एनर्जीज आमच्या वयर काम करता, हांवें जो प्रोजेक्ट केला तो फेल वचूं ना केन्ना. इतलें काम तुवें केल्लें आसा फिल्म क्षेत्रांत, संगीत क्षेत्रांत, पुरस्कार जे आसा तुमकां वेगळे वेगळे मेळ्ळे आसा. कांय पुरस्काराच्या बद्दल तूं सांगूंक शकता आनी खंयचो असो पुरस्कार जो तुका खूब काळजाच्या लागीं आसा? ओके, म्हाका सगळ्यान काळजाक लागीं आशिल्लो गोवन आयडल. ओके. जावं गोवन आयडल हांव जिखलो 2009 ह्या सालांत. थंयच्यान म्हज्या आयुश्यान भरारी वेगळे तरेन घेतली. ओके. म्हणजे गोवन आयडल हो खूब व्हडलो किताब आशिल्लो त्या टायमार गोंयचो. म्हणजे तो जिखल्या उपरांत आनी तातूंत वेगवेगळे रावंड्स आशिल्ले, जातूंत भितर स्केल चेंज जाताली किंवा म्युजिशियन्स डिसायड करताले, जजीस रावंड आसतालो, तो तुका सांगतालो कितें करपाक जाय. आतां सो तातूंतल्यान हांव जिखिल्लो. म्हणजे एक तर टॅलंट सगळ्यांक कळिल्लो आनी जे प्रोफेशनल लेवलाक प्रोग्राम ऑर्गनायज करता किंवा दिता तांच्या मेरेन त्या रातयां भितर हांव पाविल्लो. अक्षय नायक हो कोण तरी गोवन आयडल जाला किंवा कितें. आनी थंयच्यान म्हाका दिसता तो म्हज्या आयुश्यान टर्नींग पॉयंट, जे हांव सारेगमाच्या आर्टिस्टां वांगडा परफॉर्म करूंक लागलो. मधुरा कुंभार आनी अमोल पटवर्धन हांच्या वांगडा म्हाका पयलो प्रोग्राम गोवन आयडल जाल्या उपरांत मेळ्ळो. सो म्हाका दिसता तो टर्नींग पॉयंट म्हज्या आयुश्याचो, काळजाक लागीं आशिल्लो. ते बरोबर खूब न्हू एवॉर्ड्स वेगळे युवा चैतन्य मेळ्ळो, संकल्प आयडल मेळ्ळो, मागीर कोंकणी नाटक संगीत अकादमीचो बेस्ट प्लेबॅक सिंगर एवॉर्ड म्हाका पोरूचो मेळ्ळो. सो खूब पुरस्कार लाभले. आमी अशें म्हणूंक शकना एक म्युजिकेची लायब्ररी जी आसा ही स्वता एक अक्षय नायक आसा. ना, अजून खूब जावपाचें, खूब गजाली शिकूंक मेळ्ळ्यो आयज अक्षय नायक. आनी लास्ट एक युवा पिढी जी आसा न्ही, ही तुका आयज एक रोल मॉडेल म्हणून पळयतात, तुजे कडल्यान खूब प्रोत्साहन घेतलें जिवनांत. तांच्या खातीर तुजी एक ल्हानशी तांकां गजाल, तुमचे कितें तूं व्यक्त करूंक सोदता, तांकां कितें मॅसेज दिवंक सोदता? म्हजो विशय सिंपल. हांवें पळयलां की आयची पिळगी ही सोशल मिडिया फाटल्यान खूब धांवता. मागीर तांकां अशें दिसता की शॉर्ट पिरियड ऑफ टायमान आमकां खूब कितें करपाक जाय. सारकें. आयज जर एखादें गीत आमी सोशल मिडियाचेर घातलें जाल्यार तें फाल्यांच भितर रातयान सगळ्यांक पावतलें किंवा तें लोकां मेरेन पावतलें अशें नासता. एक टायम आशिल्लो खूब संघर्शांतल्यान आर्टिस्ट घडटालो आनी जे संघर्शांतल्यान आयले ते लास्ट मेरेन उरल्या. लंबे रेस का घोडा म्हणटा न्ही आमी ते.
म्हणून शॉर्ट पिरियड ऑफ टायमान कांय गजाली जायना. ओके. तुमकां 10-12 वर्सां आयुश्याची दिवकूच जाय त्या फिल्डान त्या फिल्डान म्हणजे शिकपाक, शिक्षण घेवपाक जाय. ताजी रवत करपाक, गाय सुद्दां रवत करता न्ही, सारकें पचयता. पचयता सो हें सगळें रवत करून तें पोचोवंक जाय. सो म्हाका दिसता ही गजाल येवपाक जाय. दुसरी गजाल, आयच्या आर्टिस्टा भितर म्हणजे आयची जी युवा पिढी आसा तांकां थोड्यांक अशें दिसता की आमकां सगळेंच येता. मल्टी हांव हेंवूय करता, हांव तेंवूय करता, हांव मल्टी टॅलेंटेड अशें कांय नासता. 1000 वाड्यांचेर पांय दवरितलो सदांच बुडला. सो म्हाका दिसता एक गजाल सारकी फोकस करून जर आमी वचत, म्युजीक अमको आपलो हें स्ट्रॉंग आसा बेस तोच घेवन मुखार वचपाचो. आनी तिसरी गजाल सिंप्लिसिटी. फुडें फुडें करशी कोण लागीं धरना. सारकें तूं तुजें कितें आसा तें प्रेजेंट कर, कळ्ळें न्ही. म्हण हांव कोणाकूय सांगता की कॅडबरी जर तुका 10 पॅकेटां हाडून हांवें दिलीं, आतांच 10 खा, जावची ना न्ही. एकूच जातलें. एकूच किंवा ताजी टेस्ट जितली मेरेन तुका कळपाक जाय तितलीच कळपाक जाय. म्हणून प्रोग्राम सुद्दां खंय थांबोवचो, कितलो वाडोवचो हाज्या परस खंय थांबोवचो हाजी जाणीव मनशाक आसपाक जाय. सुंदर अक्षय, म्हाका खूब मजा आयली Thank you. जाणून घेवपाक. आनी संगीताच्या बद्दल, लेखकाच्या बद्दल म्हणजे कशें बरोवप, संगीत कशें कंपोज करप हाजी खूब जाणीव आयज प्रेक्षकांक सुद्दां आयज तुज्या कडल्यान खूब शिकपाक अशें मेळ्ळें आसतलें ही आशा बाळगिता हांव. आनी खूब खूब धन्यवाद. थँक्यू. आणि ह्या दूरदर्शन स्टुडियोन तुमी येयल्या आनी तुजी तो टायम जो आसा, खाशेलो टायम जो आसा ह्या स्टुडियोक दिल्लो कारणान आनी तुजो जिवनांतलो एक्सपिरियन्स आयज हांगा शेअर केल्ल्या बद्दल सगळ्या प्रेक्षकांक आयज आमचे बरोबर आशिल्लो लेखक जो आसा, लेखक बरयता गितां, गायता आनी संगीत प्रस्तूत सुद्दां करता असो नामी गोंयचो कलाकार जो आसा अक्षय प्रकाश नायक आमचे बरोबर आशिल्लो. आनी तुमकां सुंदरशी म्हायती दिवन आपल्या जिवनांतली कांय गजाली तुमच्या जिवनांत कशें फायदोमंद जातलो ह्यो गजालीचो उजवाड तुमचे कडेन आयज हाडून दिलो. तर तुमी आयकताले ही कार्यावळ जी आसा दूरदर्शन पणजी हांणी केल्ली आसा, फिल्माचे कलाकार आनी खबरो. अशेंच पळयत रावात दूरदर्शन पणजी अशा खाशेल्या कार्यावळी खातीर. तो मेरेन फुडले खेपे आमी मेळुया. नमस्कार.